बाबया कितें बाबिश्टा कितें बोवाळ कसो न्हू. हांव कितें सुंदर एक स्वप्न पळयतालो. एक चली येयली, फोटो मारू म्हण येयली, म्हाजे कडेन कुलू कुलू उलयली आनी आनी म्हाका चुंबन दिता पळय तेन्ना तुवें विघ्न हाडलो पळय. कोणाक फाल्यार परा गोड गुलाबी स्वप्न पडटा म्हण तुमकां आडमोटी टायमारूच स्वप्न पडटा मू. चेडूं येयलें स्वप्नांत? हय चेडूं येयलें. कितें सुंदर दिसतालें तें, बरें दिसतालें. सावकार, तुमी काल त्या पिंटुल्या बापान मरणात फोटो मारू गेल्ले न्ही? हय. त्या कॅमेरात तुमी रोल घायलोत ना? रोल घायल ना? घायल आनी घायल उरतलो पळय तुवें. कॅमेरात रोल ना मू. रोल ना? अरे बाबा खंय दवरिल ना मरे? आज तेगे चेडे तो फोटो व्हरू येवचे आसात. अकस्मात तेगे चेडे येयले तर तो फोटो ना तर आमकां दवरतले तेमी. अरे बाबा, हा हा. आज कितें करतले? आता कितका हांव आयडिया सांगता, एक आयडिया करता. येता हा, थांब. आमगेलो सावकार आसा पळया सामको फालतू मनुष्य. एक कामा आनी उपयोगात न्ही, एक काम धाडात न्ही. अगो ही मड्यात फोटो मारू गेल्लो, कॅमेरात रोल घाल नासता कित्याक मड्या फोटो मारू गेल्लो. आतां तेगेर चेडे येयला आमकां मडे केलशा रावना. हा आनंदा, कितें सावकार? तू एक काम कर, एक दीस न्हीद एका हांवें सांगितलें काम कर तूं दीस. दिसचे? हय हांव बरोबर करता. न्हीद मेल्ल्या मडावरी न्हीद, सारकें टायट राव पळया. हा आतां मरे हे तुजेर हांव बेडशीट घालता आनी फोटो मारता. मगेर तोंड पळयल्यार तेमकां कळना. अरे तोंड दिसोच नाका, तोंड दिसत नाका. हांव पांया खातल्यान फोटो मारतालो न्ही, तूं सांगितलं तितलेंच आयकय. रे तुमगेर बोट. हा मातसो बेगीन मारा. हा मारता. मातशें स्मायल दी रे बापया. सावकार मडी कशी स्मायल दितले? मड्याने हांसता, मड्या हांस म्हण सामको पयलो फोटोग्राफर उरतलो. हा दीस दीस. हा आनी एक मारता. हा उठू नाका नाका हा मातशें स्मायल दी रे बापया. सावकार मडी कशी स्मायल दितले? मड्याने हांसता केन्ना? हा दीस दीस. हे तेगे बापूय हांसत हांसत मेल्लो कळ्ळें? तशें म्हण तूं मारता हांस. हा इतलें हांसला पुरो. हा पुरो, खूब जालें. हा पुरो. अरे बाबा तोंड येता, तोंड दिसूं जायना. सावकार उठू. अरे थांब रे, जालें ना. कितले वेळ? आनी दोन मारता. हा तोंड दिसूं जायना, तोंड दिसूं आनी बेजार जातलो. उठू. थांब रे न्ही. हा आतां जालें पळया. सावकार उठू. हय आतां उठ. एक काम कर, हे फोटो अर्जंट धू. आतां तेगे चेडो उलयता मरे, अर्जंट धू दवरता. जाय सावकार. चल. सावकार नमस्ते. हा नमस्ते. आराम आसा न्ही? हय, आराम आसा, आराम आसा, आराम आसा. कितें फोटो मारलो आशिल्लो? ना फोटो मारून आशिल्ले न्ही, फोटो मारून जालो आसले, फोटो व्हरू येयलो. हय रिसीट दी पळया. हा दिता दिता. हे घे सावकार. 8 दिवस जालो मरे. खंय पडला खंय आशिल्लो इतले दिवस? 8 दिसान आपयल्ले सावकार न्ही. हा हा हे घे. सावकार हा हे फोटो मागेल न्ही? तूं गेल न्ही? न्ही. कितें उलयता रे तूं? गेले रिसिटा मात तूं गेले दिला मरे. कित्याक म्हणलं तूं गेल न्ही म्हणून? ह्या फोटो दाढी आसलो, म्हाका दाढी आसा. दाढी आसा? कितले दिवस जाले दिवन तुवें फोटो मारन? 8 दीस जाले. 8 दिवस जाले. 8 दिसा दाढी येना आमकां, दिवस दिसा दाढी येत मरे. आनी 8 दिवसा दाढी पिक तशी तुगेली. कितें उलयता रे बाबया? चल पयशे दी, चल घेवन चल. फोटो दिता आनी वयल्यान दाखयता शाणेपणी आयकता. कसले के गिरायक येता, फोटो मारता तर नाका जाल्यार शाणेपण सांगता. 8 दिवस जाले, 8 दिसा दाढी येना आमकां. एक दिसा दाढी घेता दाढी पिकता आनी एक 8 दिवस नंतर दाढी पडा इतलो फोटो दिली पिकून. कसले की गिरायक येतात पण काही कळना. सावकार, ओ सावकार. हा, या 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 या. बरोबर आहे. हय, आराम आसा. कितें म्हणटा? बरें, हांव फोटो व्हरूंक येयलो म्हाजेर पायलो. हा हा, तुगेले पायल. अरे बाबा, किती गर्दी रे ती बाबा तुगे त्या पायल मरणा टायमार. शी, त्या गर्देत म्हाका फोटो मारू इतलो त्रास जालो. धेमी आनी बिबी मान हांवें फोटो मारले पळया, हांवें जाल्ल्याकच तो फोटो मारले. हा, अरे बाबा, शी, सॉलीड गर्दी, सॉलीड सॉलीड. आनंद. होय सावकार. ते पिंटूर बापायल फोटो काढ पळया. ते मागेले? हा, ते ते, हय, पिंटू बाप्पाले. हय हय, हा, तुगेले कॅमेरा आशिल्ले. हय हय, ते ते, हय, घेवन यो. हय, घेवन यो, घेवन यो, घेवन यो. तुगेले पांय बरो मनीस आशिल्लो. हा, बरो मनीस आशिल्लो. हय सावकार. देवा आवडलो, बडो गेलो. कित करता जाका? या सावकार. हा, हाडलो. हा, पिंटू, हय घे फोटो. हा सावकार. हा. हो मागीर पायल फोटो न्ही. कितें कितें उलयत रे तूं? हय, पळया तुमी. तुगेले पायले कोण मागेल पायलो? कितें उलयत तूं? हो तुगेले पायल फोटो न्ही. हे बेडशीट कोणाले? सावकार, बेडशीट म्हाका पक्का आमगेलेच. हा. परंतु ह्या बेडशीटा पळय, जो मनुष्य न्हिदिल आसा तो म्हाजो पाय न्ही. अरे बाबा, बेडशीट तुमगेल जाल्यार तो पाय न्ही कसो? चल घेवन चल, वगीत कितें काय उलय नाका. तुगेलो पायलोच फोटो तो, घेवन चल. पैसे दी, पैसे दी. ना, मागीर पायल फोटो न्ही हो. तुगेल पायलो फोटो रे तो बाबा. कित्या जायना जाल्यार पितारा आसलो तुमी सकाळ सकाळीच. हा, वगीत आमकां त्रास दिवंक पैसे आनी घेवन चल. चल, आनी उलय नाका, घेवन चल. आनी कोण फोटो मारतलो ना न्ही, हो फोटोच घेवन वयत पडटा तुका. म्हाजो पाय गात न्ही हो. हा, चल चल, दाख खाली कर. कसले केक गिरायक. सावकार, झाला धावेत हा तुमगेल बोर्ड. तुमगेल्या बोर्डार गोड घाल नेऊ हरकत ना पळया. तशेंच उरू जाल्यार ह्या जमान्यात, नाजाल्यार काय जावची ना. बरें, हांव भितर कामाक लागता. हय, कशें फसेल पळयता का? हय, झाला धावेत हा बोर्ड तुमगेले. हांव भितर कामाक लागता. हा, हा. बरें बरें बरें. पिंटूक फसयले. आता कोण बाकरी येता पळया. बापूय एकेल कसो उरतलो? तो बेडशीटा मुळान येतील हांव न्ही. बापूय एकेल म्हागेल फोटो मारला आनी तेगेल बापूय मुडगो फोटो दितो. हे तर आतां हांवें खरें उलयत न्ही, आमगेल सावकार फुट्टा. म्हण हांव कितें इमानदार मनीस, शीत खाईल कडेन नीत करूं जाय म्हणटा पळय, तशी म्हागेल रीत. तेमी धकमान घेना कित्याक, म्हागेल काम हांवें करचें. यो यो, कितें रे, तो बाजाराक गेल्लो? बाजाराक गेल्लो. हा. देठे आनीक तिसरे हाडलात. दुद्या बेल मरे. हय हय, ते बी हाडला, दुद्या बी हाडला. भायल्यान हाड म्हणिना. अये, हा. भाजी खावची दिसले खंय ताका. हा. म्हाका फोटो काडूं जाय आशिल्लो हा, सावकार. काडया मरे. हा, एक काम कर. हा. पिशवी हिंगा दवर. ना, हांव घेवन येता भितर. नाका, हिंगा दवर, हिंगा दवर. हिंग कोण ना, हिंग भंय ना. हिंग दवर. दवर म्हणटा. हय, हय, दवर, हिंगा दवर. दवरली? हय, हिंगा दवर. हा. आणि एक काम कर, त्या रुमा वचून मातशें झकास मेकअप बिकअप कर, सर पावडर बी लावन कर. म्हणजे ह्या काय ते, ह्या काय त्या त्या रुमात चल. धाकले रुमात? हय, धाकल्या रुमात चल. बरें, येता हांव. हय, बरें बरें. दुद्या बेल खावन खूब दिवस जाले. आ, देठो आसा, तिसरे आसा, कितले मोठे तिसरे. हा, आतां करया बरोबर काम. खंय गेले काय मारू? खंय लोकां कडेन वही आड्या वचून उलयते रावता. बाईचे गेले कडेन, बाई कडेन. आ, वसंती. आ, अगो कसली भाजी कितें हाडला? आ, एक काम कर, हांव आतां बाजाराक गेल्लो, दुद्या बेल आनी तिसरी घेवन आनंदा धाड दिता. हा हा, बरी भाजी करून दवर. हा हा, आत्तां धाड दिता. हय हय, हा, बरें बरें. हा, बेगीन बेगीन जावं. हा हा, बरें बरें. हा, आनंद, आनंद. की सावकार? हा, एक काम कर, ही भाजी आणि एक तिसरे आसा, हे सावकारी कडेन व्हरून दिता. तुम्ही बाजारातून हे केन्ना हाडली तर? ते हाडूंक हय. येयले, तो हाडून गेला. हेका सांगून पैसे दिवन येयलो. हे कोण म्हागेल घरा कडेन वचीका तुमगेल्या? सावकान अरे मागेल बायले कडेन व्हरून दी, सावकानी कडेन व्हरून दी. आनी तिसरे बी आसा हय, मग. तिसरे आसा. हय, भाजी कर म्हूण सांग. हा. केन्ना तुमी म्हाका हाडून येता न्ही भाजी बी? ना, तो येतना मेळ रे वाड्या वयल्या गेलो, ताका सांगिल्लें हाड. बरें. शेट सांगील म्हाका. हा, बरें. येता हांव, हा. हा, बरें बरें. आज मटमटीत भाजी दुध्या बेल. हा हे गेलो फोटो मारी आता. जमलंय काय रे? हय सावकार. हा येलो तुगेल फोटो म्हण इतले झकास काढला आहे खबर असा. जबरदस्त फोटो येतलो. मागीर फोटो काडपूच तशे. अरे हांवें कसले कसले ऑर्डर काडला खबर आसा. कोणा लग्नाचे, कोणाला बर्थडेचे आणि कोणाले हेजे पार्टेचे. पळय ती पयर आनी पिंटूर बापायले फोटो काडिल्ले. अरे बाबा इतले सुंदर. कोण पिंटू तो? हळग्याचो बस्त्यावान भाव. बस्त्यावान. तुमकां एडवान्स कितले दिवचे? एडवान्स कितले दिता दिया. 50 रुपये रेट आसा. हय. आणि केन्ना येतले तुमी? फाल्यां येता. फाल्यां नाका, इतले लेट नाका. 4 दिवसांनी या. 4 दिसांनी. बेगी 4 दिवसांनी, 4 दिवसांनी बेगी या. कित्याक खबर आसा, थोडे जाण फोटो काडतात आणि कितकी वर्षां येतात आणि हो मागीर फोटो न्ही म्हणटा तेन्ना परत तो म्हातारो जाता. अरे देवा. तशें दोन दिसांनी येता हांव. नाका नाका, 2 दिसांनी तूं 16 वर्सां जाता न्ही गा. 4 दिवसांनीच यो. आं कितले दिता एडवान्स? 50 रुपये आसा. 50 बरोबर पुरा पेड करता जालो. हय. हे घे आनीक 4 दिवसांनी यो. आं सावकार. आं हे पिशवी आशिल्ली न्ही. पिशवी कसली? दुध्या देटेन तिसऱ्याची. हा हिंगा दवरी तुवें? हय. हांव भितर वच म्हणल्यार थंय नाका म्हणलो. अरे बाबा, अरे देवा, कोणी व्हर म्हणजे कितले येतात लोक आणि कितले वयतात लोक, आनी ताका जबाबदार कोण? तुमी आतां आनंद म्हण कोण आशिल्लो न्ही आत्तां ताका आपया तो घरा कडेन गेला ना, घरा कडेन ऑर्डरा गेलो तो, ऑर्डर हाडूंक गेला. ते ऑर्डरा फोटो मारूंक गेलो तो. आतां ही पिशवी मागेली. आतां पिशवी खंय गेली म्हूण कोणाक खबर? आनी आमगेर सामान कितें चोरयें गेलें म्हूण कोणाक खबर? थोडी ऑर्डर रे म्हाका, थोडे लोक गिरायक मागेले. बायल म्हाका दवरना घरा कडेन. अरे देवा. अरे बाप्या ते हांव परत वयता. व्हड घेवन बसता ते कितें तरी देवानच होईल म्हण समजून घे आनी घाबरो. बरोबर केलो. जाल ना कोणाल माल आणि कोण खाता. मस्त आज दुध्या बेलान भाजयेन जेवचे. आता कशें कन अशेंच लोकां टोपी घाण टोपी घाण टोपी घाण कसो कन हो धंदो चलयचो. आं आतां गेल्लो बरें. आनंद हो दिवन येयल उरतलो.